The private members' resolution to introduce Romi Konkani in schools, tabled by Aldona MLA Carlos Alvarez Ferreira, was defeated by 24 votes to 6 in the Goa Assembly on Friday. Independent MLA Aleso Reginald Lorenzo was absent from the House when the vote was taken. Listen to the arguments for and against the resolution. The House unanimously resolves that the government takes steps to introduce Romi Konkani in the schools in Goa, considering that Romi Konkani script is in use for more than 450 years in Goa and is responsible for the survival of Konkani language during colonial regime, and in accord with NEP 2020, which in para 4.11 has clearly delineated and recognized the need for effective educational benefits with the power of language in education with the words, it is well understood that young children learn to grasp non-trivial concepts. Yes, that is on the. अरे लिस्ट हा बाहेर ती वोटिंग मान बाहेर उडोवपाचे सगळी एक सस्पेंड कोते non-trivial concepts more quickly in their home language, mother tongue. Home language is usually the same language as the mother tongue, yours will not go out, or that which is spoken by local communities, and in keeping with the desire to protect and retain Goa's ethos and identity, which also stems from the use of Romi Konkani. ह्या विषयाचेर परत एकदा ऑनरेबल मेंबराक हांव सांगता, कारण आम्ही आताच न्ही ना स्पीकर सर, मुख्यमंत्री लेट हिम स्पीक. एवरी टाइम यू cannot, everyone want to speak on this. We want to speak. Please give us a right. Already, then you tell us what it is. तू माय कोफुसाव कोणाक accept. इंगा नाला केस्ताव द कोफुसाव जातले मातशे तेका उलोयन दी सारखे. स्पीकर सर, LOP खरे म्हणजे तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन, how to behave in the house. Speaker sir, the rules, my thing was very simple. He had a right to speak. As leader of opposition, it is my right to protect an MLA in the opposition who has to be given a chance to speak. Why can't he put his views? Speaker sir, whatever it is right. हांव आतां परत आनी एकदा विचारता, LOP चो रायट आसा की गॅजेट फेकपाचें आनी फोडून उडोवपाचें? हय, हांव म्हणटा ठीक आसा, तुवें येवन तुका रायट आसा ती काडून तुमचेर मारपाचें. स्पीकर सर, पेपर काढून स्पीकराचेर मारपाचे. स्पीकराचे मारला कोणान मानाका, कोणाका तू कोणान स्पीकराचे मारला? स्पीकराचे तेणी आडयलो मरे. काय ना बिनाका तेणी आडयलो. काय नाही ना बिनाक तू स्पीकर उलोयन दी अंदाज आता फक्त न्ही ना तेक उलोयन दी, आम उलयतले मागीर तू उलोय. यो सारको टॅक्टीक कोण येला हांगा खबर आहा ती. तू एक मातशें उलोयन दी. हांव उलोवपाक नाका म्हणना, पण ताज्या पयलीं जस्ट एकदा हांव सांगता. ओके, the education in Goa, the history from the 1510 to 1975. Okay, P.S. Verde, हे बुक आसा, जाय जाल्यार दोतोराकूय दिता. ओके, हे आतांचे न्हू आनी हे बुक हांवेंय बरोवंक ना, म्हाज्या सरकारानूय बरोवंक ना. ओके, the teaching of Konkani is selected should be through the Devanagari script. हे कंप्लीट पुस्तक जर वापरीत न्ही की why they are choose as a poem. This is the education in Goa from 1510 to 1975. कोणान बुरयला? P.S. Verde, ते एक जाले. राव, फुडल्या तो वर्दे तो एनवायरमेंट एंड सायन्स डायरेक्टर तो बुक बरयतालो. एनवायरमेंट बुक लिटरेचराचे बरोवपा लागलो. डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड सायन्स. Speaker sir, qualified to write. The court dismissed the petition on the ground of the violation of the constitution is not shown even in the petition on the same ground prevails that hence this petition is rejected. हे petition जे घातिल्ले पळय न्ही, जाय जाल्यार हांव ताका डेट आनी हें दिता सगळे डिटेल्साची. हे petition जे आसा हायकोर्टात ऑन द सेम ऑन द रोमी कोंकणी हाजेर जे आहा हे petition. एक मिनिट, लेट मी क्लियर म्हणून तुका सांगला हे जालें. स्पीकर सर, कोंकणी लँग्वेज देवनागरींतल्यान ही जी अपेक्स बॉडी जी आसा पळय न्ही, ही साहित्य अकादमी आसा आनी साहित्य अकादमींतल्यान कोंकणी ही देवनागरींतल्यानूच आसपाक जाय. आर्टिकल 29(1) आमचे संविधानाचे आमकां प्रोटेक्ट करता, आमची कल्चर, आमची एड्युकेशन रायट्स. आतां स्पीकर सर, म्हाका दिसता हिंगा सगळे उलयले. मुख्यमंत्री ऑल्सो रिप्लायड सेवरल टायम्स. आय वूड डेफो म्हाका दिसता ह्या सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां की try it at least in selected 25 schools. Try it by introducing this in 25 schools, because लोकांक decide कोण दी तेंगेलो भुरग्या फुडार कितो. If as a parent आज म्हाका जोरी तर म्हज्या भुरग्यान सांगले की आपणा रोमी लिपीन शिकपा जाय, तो म्हणटा ते दालगड्या अकॅडमी वचून कितें. सी, this is not
what we are trying to get with what happened in the past. Very simple speaker sir. म्हाका दिसता एक पायलट प्रोजेक्ट कशें हे लोकांमध्ये कॉन्फिडन्स हाडपाक आनी एक एलिवेट एनी फियर्स because Manohar Parrikar had promised in 2012 under the Parivartan Sarkar, and this is on record. So what changed from 2012? And the only thing that is changed is Dr. Pramod Sawant is the Chief Minister today, and it is his mentor who said that. So what changed? I think Manya Mukhyamantri आमकां सांगपाक जाय. म्हाका दिसता already एक rich corpus आमची रोमी कोंकणी लिटरेचरान जावं डिक्शनरी जावं कांतारां जावं प्लेज हे ऑलरेडी जाता. ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पूण म्हाका दिसता कितें मिस जाता ही पॉलिटिकल विल. स्पीकर सर, अपोजिशन लिडर उलयल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे हांवें जेन्ना सांगलें ताका कर्नाटकान सुद्दां देवनागरी स्क्रिप्ट कोंकणी कन्सिडर केल्ली आसा. 8th शेड्युलान एकूच स्क्रिप्ट आसल्या कारणान म्हाका दिसता जेन्ना एखादी भाशा ती एकेच स्क्रिप्टीन जेन्ना आसता तेन्ना तिजो डेव्हलपमेंट किंवा त्या भाशेचो विकास सुद्दां जो जावपाक जाय पळय तो जाता. स्पीकर सर, आतां कोंकणींतल्यान बरें साहित्य घेवपाक लागलेलें आसा. कोंकणींतल्यान लिटरेचर खूब मोठ्या प्रमाणात तयार जावपाक लागलेलें आसा. वेनेवर वी गो फॉर द म्हणजे साहित्य अकादमी अवॉर्ड हे कोंकणीतल्या देवनागरी स्क्रिप्टांतल्यान बरयल्ल्या ऑथरांक मेळपाक लागलेले आसा. अशे वेरियस म्हणजे कोंकणी आतां आमी जेका म्हणटा की ऑलमोस्ट गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत 63 वर्सां उपरांत कोंकणी जी आसा ही फुलपाक लागलेली आसा. आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या देवनागरी लिपींतल्यान बरयल्ल्या कोंकणीक रिकॉग्निशन सगळें मेळटा आसतना आमचे भुरगे जे देवनागरींतल्यान शिकता आनी एका हांव न्ही तर हांवें जशें म्हटलें तशें सिन्स फ्रॉम द इनिशियल स्टेज लोक पयलीं पोर्तुगीजांतल्यान शिकताले, मागीर तेज्या उपरांत मराठींतल्यान शिकपाक लागले कारण आनी कोंकणींतल्यान शिकपाक लागले. ते कंटिन्यू जावपाक लागला. आनी आतां म्हाका दिसता इतकें बरें लिटरेचर सिलेबस आनी बाकी सगळें कारण पयलीं फावटी जेन्ना कोंकणीचो पोस्ट ग्रॅज्युएशन हे कोंकणीतलें पोस्ट ग्रॅज्युएशन जेन्ना युनिवर्सिटीन सुरू केलें तेन्ना तेंच्या कडेन कोंकणीतल्यान प्रोफेसरूय जे आशिल्ले ते तांकां मेळनाशिल्ले, ते आज मेळपाक लागलेले आसा. हे सगळें कन्सिडर करून आनी आमी NEP जे शिक्षण तज्ञांनी फॉर्म केल्ली कमिटी ह्या सगळ्यांचो जर विचार करीत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी शिकतल्यांच्या मदीं आनीक कन्फ्युजन क्रिएट करचें आनी कोंकणी भाशा वाडटली आनी कोंकणी भाशा आनीक मोठ्या प्रमाणात जर फळां रुपाक नो डावट आमकां म्हणजे कोंकणीचो मोग आसाच आसा. त्या खातीर खंयसरूच रोमी कोंकणीचो द्वेशूय ना केन्नाच. रोमी कोंकणी फादर चर्चींतल्यान वाचता, ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, तांकां रोमी कोंकणी शिकपाक जाय म्हणून म्हटलां आमी. दालगादो अकादमी खातीर जेन्ना जेन्ना तांच्यांनी वेगवेगळे विशय मांडल्या तांचे विशय रिजॉल्व केल्ले आसा. हे सगळे कन्सिडर करून आनी फाटलो सगळो फॅक्ट आनी हांवें मुखार दवरलेले सगळे मुद्दे हे दवरून बापा ॲडवोकेट कार्लूस हांच्यांनी तेंचे रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. कन्सिडरींग दॅट तांकां बाकीच्या हेच्या खातीर आमी खंयसर ना म्हणूं. आता हांव श्री कार्लोस फिर्रा आमचो थाराव सभागृहाच्या मतदानांत घालता. जेंकां मान्य आसात आनी जेंकां मान्य आसात तांणी उबी रावचें. येस. पळोवन गेलो. कार्लोस फिर्रा हांचो थाराव मतदानांत घालता. जेंकां मान्य आसा तांणी उबी रावचें. 1 2 3 4 5 6 येस. जेका मान्य ना बसून घ्या तुम्ही बसून घ्या. जेका मान्य ना ताणें उबी रावचें. ट्वेंटी-फोर 6/24 ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. हो थाराव. Like, subscribe and get notified.